नमस्कार, हांव शाबनीफ कोयलो तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। गोंयच्या म्हालगड्या नागरिकांक तांची जाणटे पिरायेर गोंयांत शांती आनी सुसेग जाय आसता, पूण ही जाणटी नागरिकां जांची घरां वेलसांव रेल्वे ट्रॅकाक लागीं आसतात तांकां खूबच अडचण जालोली दिसता। रेल्वे गाडयेचे सुमार भायले घोटीक लागून तांच्या घरांच्यो वणटी लेगीत कांपूंक लागतात आनी तांकां गाडयांच्या आवाजान रातची न्हीद लेगीत पडना। जांकां हे परिस्थितीचो अणभव ना तांकां ती भुंयकांप कशी भोगता। ह्या म्हालगड्या नागरिकांची नात्रां इतलीं भियेतात ती ह्या प्रिमेरो वाड्यार थावन पयस आसलेल्या आपणाच्या आवय बापायच्या घरा वचूंक सोदतात। हांव हिंगाचो ओनर, म्हणजे पयशे नांवाचें आहा, पूण आतां आमकां आनी कोण ना, फकत आमी आहाय आनी आमी आतां जाणटी जालीं तरी आसतना आमकां हें गव्हर्मेंटूय सोदता जाय। आतां आमगे इतलें लुगार व्हरोन आमी आतां आनीकय व्हरोन सोदता आनी आमी वयतलीं खूंय। हें गव्हर्मेंटान चिंतूंक जाय पयलें, बाबा आमचें हें घरां आहा, आमी आमचें हें आनी आयल्या आतां उदक इतलें भितर येता आनी मागीर कितें जातलें। आतां इतू स्पिडीन वयताय, एक गुड्स ट्रेन देखून 100 and more than 100 I can say। हरी रात के इतले एक पाटी पयलीं मुद्दा नातू हिंगे येयला बरोबर निघतालो, आतां न्हू सडनली ते वाडेर आनी हिंग पावतरी फोन माताय। दॅट इज ए वर्स्ट वायब्रेशन आनी भुरगे उठोन सारको पिवचे माता। गव्हर्मेंटान मातशें आमचे गाडी उबरना आनी आमचे पब्लिकाक चिंतू जाय। गव्हर्मेंट आमचे चिंतना, फकत येता न्हू ते प्लेसीस चोयता। दॅट इज डिफिकल्टी प्लेस आहा, मनीस कितू स्ट्रगल जाता तें कांयच चोयनाय। गव्हर्मेंटान या रेल्वेसान कोणी येले चेक करपाक, इन्स्पेक्ट करपाक ऑफिशियल्स? आमगे ऑफिशियल अजून पर्यंत येयले, खाली आमकां लँड एक्विजिशन हें धाडलां, नोटीस धाडल्या आनी आमी वचोन एटेंड जाल्ले। परतून आमकां सोतायला ड्युरिंग द कोवीड टायम इवन आमकां टबलांक आयलें तें। आमगेले कोण बरे मनशान आमकां हेल्प केला, आमकां व्हरपाक देखून आमकां हिंगासून वास्को वचपाक जायनासलोलें। प्रॉब्लेम सोदां आहा पात्रांव, हे रेल्वे पयलीं थिंगा आहली मुखार लायन, ती मागीर तेणी मोदें हाडल्या आनी ते सायडीक लुगार दवरलां। ते एवढ आमी करूंक सोदता जाल्यार आमी हुंय वयतले। गव्हर्मेंटान ते रेस्ट केलें लोकांक लागून गव्हर्मेंटान हे भाशेन पब्लिकाक तर सोदता जाल्यार आमी कितें करपाचें? सीज दीस BJP केम हें सदां चालूच आहा। आनी आतां ते डबल ट्रॅक सोदता, डबल ट्रॅक घालूंक सोदता आनी ते मागीर तुगे घर गेलें मागीर तूं हुंय राव, हेतून पडला तेंच पोट बोल्लें म्हणजे जालें। सो तुका बी लँड एक्विजिशन नोटीस मेळ्ळी? हय, नोटीस येयला म्हाका येयला, सगळ्यांक येयला। हें कितें म्हणावं नाका गव्हर्मेंटाचें, मातशें पूण चिंतप ना लोकांचें। आनी हो कोल कित्याक आम देवादानसान कॅन्सील करून सगळ्यांक आतां हिंगाण घायला तेणी। तुजी एज कितें? हाव ओल्ड आर यू? 73. 73. आनी तूं हिंगा रावता फ्रॉम चायल्डहूड? या वी आर हियर ओनली। एंड इज द कोल पोल्युशन ऑल्सो अफेक्टिंग यू? येस, मातशें सांग. कोल एफेक्टींग जाता म्हणजे आमकां रातीचें न्हिदोंक वासून मेळना। तो वास आतांच कसलो वास हो वास घेवन आमी रावपाचें। मनीस कशें जियेतले तांकां लोकांचें पडलो ना, तूं मोराय ना उराय पूण पेंगल जाल्यार पुरो। तुमी चिंतूंक जाय लोकांचें पयलें न्हू, लोकूय तुमकां हाडटा जाल्यार लोकांकूच तुमी मारूं सोदता। Castin Miranda and Aditya Bidre for Herald TV. मोल्याच्या रानांतल्यान 3 प्रोजेक्ट पासार जावपाचे आसले, ताचे आड सेव्ह मोले कॅम्पेन आसली ताचो एक खांबो आसलो, तो म्हणल्यार जुलियो आग्युएर। शुक्रारा दीस ताच्या मरणाक 1 वर्स जालें। जुलियो आग्युएरान जी स्पर्धा सुरू केलोली ती स्पर्धा ताच्या अकस्मात जाल्ल्या मरणाक लागून पुराय जावंक नासली। ती स्पर्धा ताच्या मरणाच्या पयल्या वर्सा पूर्ण केली। रेजियान मुंडी इस्कॉलाचे आदले शिकपी फुडें सरून शिकप्यांक इनाम भेटयली।
Many of us remember Giulio in these words by Ella Mascarenhas, his colleague from Going So Quote. It's been an entire year without our dear Giulia, a year where a lot has changed for the better. The recent verdicts by the Supreme Court were driven by the very action of Amche Mole supporters, such as Giulio, who spearheaded the campaign. He was a true son of the soil who grew up around the forests of Mole. He had something far greater than degrees or specializations, a love for Goa like no other. Because of Giulio, flash mobs, songs, banners, competitions, press conferences, countless field visits, and petitions were possible. Whether it was international or national journalists wanting to cover the Mole story or compiling important information for court, it was Giulio who always took up the responsibility and coordinated it all. At protests and gatherings, he would distribute Save Mole t-shirts that he himself would get printed and move on the periphery of the gatherings, looking for what needed to be done next and ensuring it got done. We miss him dearly, says Nandini Dias Velio of Amche Mole. Goa will remain indebted to him for his warrior spirit. Even during his last days, Giulio was present on his social media, ensuring there was awareness about the issue. We can measure time, but we cannot measure loss. It has been an entire trip around the sun without dear Giulio around. And when I look back, that evening we were having a rosary and we prayed for him, and in the next moment I get a call from Mr. Orville saying that Giulio is no more. It was very shattering for us. We've not been able to overcome, but yes, we tried to console ourselves by saying maybe देवाक आपणाच्या गार्डनान फूल जाहल्लें ते हांगासरलें फूल व्हेलें आनी आपणाच्या पॅराडायजान दवरलें. आनी मोले पासून तेणें हो एक धाकटोसो एक काम केलें तें म्हणल्यार दीस आर्ट कॉम्पिटिशन दॅट वॉज सपोज टू बी फॉर द स्टुडंट्स. सो मेनी स्टुडंट्स पार्टिसिपेटेड इन इट. जायते जाणांनी आपली सबमिशन्स केली, पूण अकस्मात जुलियो देवान आपोवन व्हेलो. So we said we have to continue what he had started. So the prizes जे आसलेले जायते prizes दिवपाक आसलेले आमकां रेजिना मुंदी alumni जे आसा, they said we would like to be part of it. आनी 50 वर्सां जेन्ना रेजिना मुंदीची भोगतात तेन्ना they came forward to sponsor the prizes. So आयज किरीत भाशेन एक वर्स भरता तो सोंपोन गेल्यार, तो एक वर्स भरता तेन्ना we said this is the best day to give away the prizes that was supposed to given by him. Kiran Borkar for Herald TV. गृह आधार येवजणेचो फायदो जोडूंक फोंडेचे एके अस्तोरेक हांगा थंय दांपोळ करूंक पडली ही खबर हेराल्डान उजवाडा हाडलोली. हे खबरेचो विचार करूंक समाजीक कल्याण मंत्री सुभाष पाल देसायान ह्या म्हयन्याच्या शेवटाक दयानंद सोशल सिक्युरिटी स्कीम हाचे काळ लागू जावप्यांक दुडू मेळटले म्हूण सांगलें. हे येवजणेक काल 3 म्हयन्याचे दुडू मेळपाचे उरल्यात. आनी फायली प्रोसेस जायनाशिल्ली. इमिडिएटली आयज फाल्यां ह्या विका भितर आमी सादारण ते फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट 1 म्हयन्याचे पयशे घालतले. रोखडेच आनी 15 दिसां भितर दुसरो इन्स्टॉलमेंट येतलो. म्हणजे ह्या म्हयन्या भितर जे DSS बेनिफिशरी म्हणजेच जे सिनियर सिटीजन आसतले, जे आमच्यो विडोज आसतल्यो किंवा डिजेबल्स आसतले, हांकां इमिडिएटली पेमेंट्स आयज फाल्यां रिलीज जाता. मोस्टली आयज रिलीज जातले आनीक 1 विका भितर म्हणजे आतां पयशे काडपाक मेळटले तांकां 2-3 दिसां भितर. सेकेंड इन्स्टॉलमेंट जो आसा तो 15 दिसां भितर परत एक फावटी येतलो. सो 2 म्हयन्याचे एट ए टायम ह्या म्हयन्याक जातले, फुडल्या म्हयन्याक 2 म्हयन्याचे जातले आनी मागीर 3 म्हयन्या भितर सगळे रेग्युलरायज जातले. म्हणजे एक अपील आसा, सगळे लोकांकय अपील आसा आनी आमी आमचे वटच्यानी व्हेरिफिकेशन प्रोसेस चालू केल्लो आसा. अजून पर्यंत खुबशे डिजेबल्ड जे लोक आसात ते मुखार आयले नात. तांकां सोडून काडपा खातीर आमचे सोशल वेलफेअराचे डिपार्टमेंटाचे फील्ड सर्वेयर, फील्ड वर्कर हे गांवांत वतात आनी सोदून काडटात. पर्टिक्युलरली डिजेबल्ड आसा तांकां, कारण ही स्कीम आसा ती एक ताजी जेन्ना सिलींग काबार जाता तेन्ना म्हणून आमकां जे कोणी
वेल ऑफ आसात तांणी स्कीम आपोआप सोडली जर जाय जाल्यार दुसरे एंट्रन्स येतले जे जेन्युनली ह्या स्किमीक एलिजिबल जातात. त्या खातीर म्हजें अपील आसा सगळ्या लोकां कडेन जे नोकरेक आसात किंवा बाकीचे कोणी घरान भितर बरे फायनान्शियल स्टेटस आसा त्या लोकांनी गिव अप केले जर जाय जाल्यार जेन्युन आसा जो म्हणजे डिस्ट्रेसान भितर आसा असल्या लोकांक ती स्कीम मेळपा खातीर आमी प्रयत्न करतले. त्या डिपार्टमेंटा कडेन कन्सर्न NGOज आसात तांचे कडेन आमी वाटाघाटी करून करतले सो दॅट ही परिस्थिती येवपाक जायना. डिजेबल आसा तो एखादे वेळ बसलो आसतना घरान भितर फायनान्शियल पोजिशन बरोबर ना, खावपा जेवपाक खूब तें त्रास जाता अशें म्हणून ताच्या मनान बसलो आसतना वी वील लूक इन टू दी मॅटर. आय वील इन्फॉर्म दी सोशल वेलफेअर ऑफिसर्स टू गो अँड फायंड आउट द जेन्युनिटी ऑफ दीस. इवन तो जेन्युन आसलो कितें आसलो म्हणजे वेविंग ऑल दीस वी कॅनॉट एम्प्लॉय हिम. सो त्या प्रोसेसात ते एम्प्लॉयमेंट प्रोसेसांतल्यानच ताका येवचें पडटलें. Prasad Polchi for Herald TV. थोडे लोक मिनाक निसंटोन म्हूण पळयतात आनी मिनाची येरादारी बंद करूंक कोर्टांत लेगीत वेतात अशें मुखेल मंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. आमकां सदांकाळ जिवंक मेळटा तसलो मिनाचो कारबार सुरू करूंक जाय. सरकाराक लोकांक तांचो दिसपटो दिवंक जाय. आमकां सरकाराक येणावळ जाय आनी लोकांक दिसपटो मेळ्ळो जाय अशें सावंतान डिस्ट्रिक्ट मिनरल फावंडेशनाचेर आसलेल्या प्रशिक्षणाच्या वर्कशॉपा वेळार म्हणलें. मिनाचो धंदो परत सुरू करूंक आनी लोकांक तांचो दिसपटो ग्रायस दिवंक सरकाराचे सगळे यत्न चालू आसात अशें ताणें सांगलें. जाल्यार टुरिजमाक आमी सगळ्यांनी थ्रू द ईज ऑफ डुईंग द बिजनेस मदत करपाची गरज आसा. सरकार ईज ऑफ डुईंग द बिजनेसा खातीर अजुनूय बी खूब स्टेप्स घेवपाच्यो आसा आनी फुडल्या 5 वर्सांक आमकां हेज्यो वेगवेगळ्यो गजाली दिसपाक येतल्यो. डेफिनेटली आमचे बाकीचे सगळे मिनिस्टर्स बाकीचे सगळे जाण ईज ऑफ डुईंग द बिजनेसाच्या वाटेन आमी फुडें वता. डेफिनेटली दीस गव्हर्मेंट विल बी द इंडस्ट्री फ्रेंडली गव्हर्मेंट आसतलें आनी त्या खातीर ईज ऑफ डुईंग बिजनेसाच्या बाबतींत हांवें जशें म्हटलां की बेगिनात बेगीन आमकां म्हयन्या 2 म्हयन्यांनी एप्लाय केले नाजाल्यार आमी पळयता. म्हाका खबर आसा बींग IPB चेअरमॅन म्हणजे IPBचो चेअरमॅन एखाद्यान एप्लाय केले जाल्यार ताका 1.5 वर्स आनी 2 वर्स लागता आसात जाल्यार दॅट इज नॉट सो इंडस्ट्री फ्रेंडली. बट ताका 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर ताची इंडस्ट्री निदान कन्स्ट्रक्शन सुरू करपा खातीर मेळपाक जाय जाल्यारूच म्हणजे इंडस्ट्रियलिस्ट जे आसा हे गोंया कडेन येवपा खातीर आकृश्ट जातले. डेफिनेटली ह्योय स्टेप्स आमचे सरकार ह्यान फुडें घेवपाचे आसा जेणे करून सो मेनी इन्वेस्टर्स कॅन कम इन द स्टेट अँड इन्वेस्ट इन द स्टेट. Once again, I am congratulating my solid waste management corporation and the ministry for giving these better facilities for the state of Goa, and also congratulating for the biotech and the entire team giving one of the state of the art facilities for the common biomedical waste management. So many people will visit this place as a picnic spot in future also to see this plant and to see these facilities whatever they given for the all our medical fraternities. Bureau Report, Herald TV. बेरेस्तारा दीस सांजेर कपिलेश्वरी फोंडे सिवेजाच्या वावराचो बाग म्हूण दोळींत काम करतना एकलो कामदार बुडलो आनी दुसरो कामदार वाटवलो. मेलोले खोबरेक प्रमाणें सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाक कनेक्शन दिवपाचें आनी ताची तपासणी करपाचो वावर चालू आसा आनी ताची रोखडीच उक्तावणी करपाचे आसात. दोग कामदार कपिलेश्वरी फोंडे लायनी भितर आसले आनी ते पायपलायन जोडूंक सोदताले. त्या वेळार लिक्वीड वयर सरूंक लागलें. अशा वेळार एका कामदारान आपणाचो जीव वाटायलो पूण दुसरो जाचें नांव शुभम गोपडे 23 वर्सांचे पिरायेचो त्या दोळींत बुडलो. According to sources, the connection and testing of the sewage treatment plant is in progress and the plant is to be inaugurated shortly. The workers went inside the line at Kapileshwari Ponda and were trying to connect the 2 pipelines when liquid began rising. While one worker managed to escape, the other worker, identified as Shubham Gopde, 23, drowned in the sump. पार्राच्या डॉन बॉस्को यूथ वेलफेअर सेंटरान
घडून हाडलेल्या 1.5 म्हयन्याच्या मुलाव्या पांवड्यावेल्या फुटबॉल समर कॅम्पांत पार्राच्या आनी भोंवतणच्या वाठारांतल्या 40 भुरग्यांनी भाग घेतलो. हे कॅम्प शुक्रारा दीस मायेचे 13वेर सोंपलें. फाटलो 1.5 म्हयनो सेजाच्या कोचांनी आनी मायमॉल रॉकीन ते 16 वर्सांच्या पिरायेच्या भुरग्यांक सदांकाळ फुटबॉलाचें ट्रेनिंग दिलें. हें समर कॅम्प डॉन बॉस्कोच्या मैदानार जालें आनी तें सेजा फुटबॉल अकॅडमीच्या सांगतान केलें. Greg also is here, Nicole is here, but you should be a part and parcel. I think so you should participate in under 10, under 12, under 14. That time you will come to know what football is. It is not that only you play and you become players. You play for the team. If father puts the team over here from this center, then I think so you will remember what football is. Play and you will become good players. Just don't come here for time pass. Remember. And parents, some of them come here only to see babysitting is not important. Most of the parents in SAG, where we have centers, their children are sent only for babysitting. But when you come, when you see playing your children, you know what it is. And after a week or after a month, you come and ask the coach, how is my child doing? It is that important with the parents. If you don't inform your coach about your child, the growth of your child, how he is improving, then you are wrong. How you do it in the school, same way it depends upon the coach also. You come and ask your child's report, how he has improved. Then you will come to know. Okay? This in Goa. So Bruno Coutinho. Then we have Ma'am Nicole Marquis. Ma'am Nicole belongs to this panchayat. She's a punch member here. But before her was her father, Mr. Milton Marquis, the Sarpanch. It was because of Mr. Milton Marquis that we have this beautiful ground here, this basketball court, and the development that has taken place here. That's, I'm sure. Because normally we start grassroots and then it's finished. But we are trying to start grassroots and have a step towards it. So Cesar has team like under 14, under 16, under 19, seniors. They are a professional setup they have. They are a company which has proper base. They have a good pathway for children and players. That's why, in fact, father found Cesar Goa because there are many clubs, many academies all over Goa. But Cesar is one thing which has a good pathway for the younger ones. So after this camp, today in fact is the last day of the camp, but it's not last day of football. We will have a small break and we are starting on June 15th. So I hope parents know June 15th we come back. So it's all football is on here. This ground will be not closed. It will be always on and for the younger ones. ओस्तोमतीच्या बायपासा खातीर जमीन 1995 वर्सा आपणायलोली. वावराक मंजुरी दिल्ली 2015 वर्सा. पूण बाणावेलीचे पंचायतीची बायोडायवर्सिटी समितीन 2015 ते 2018 पर्यंत कांयच करूंक ना. 2018 वर्सा नवी समिती आयली. तेन्ना पर्यंत ते 2020 पर्यंत सैमाच्या वेगवेगळ्या जिवांचो रिपोर्ट तयार करूंक भोव थोड्यो जमाती केल्यो. रिपोर्ट तयार करपाचो वावर जे कॉलेजीक दिल्लो ती कॉलेज उपरांत परिक्षेंत घुस्पून उरली आनी कोविडाचे परिस्थितीक लागून वावर फाटीं पडलो. म्हणटच बाणावेलीचे पंचायतीचो बायोडायवर्सिटीचो रिपोर्ट तयार करूंक ना आनी आतां तिची केस असोक्त आसा. पूण विचित्र म्हणल्यार सेरावली गांवांत जंय बायोडायवर्सिटीचो रिपोर्ट तयार करूंक ना तांकां मात खांब्याचेर बायपास उबो करूंक मेळ्ळा. We always say when it is required because Benalim is not got on stilt. Now let me give you another thing. Whether Sarauli was prepared, biodiversity is prepared? No. Right. Sarauli village has not prepared a biodiversity report. Yeah, but that's not a justification. No. I'm not saying that. I'm not saying that. I'm not justifying that. See, can you justify then it is because of biodiversity report it is not done?
No. We also today we cannot justify because Benalim not got on a stilt because of biodiversity. Okay, because it is happening now. But you do acknowledge. Yes, But because sorry, biodiversity 10 members committee, biodiversity board was there. Right. Wetland authority was there. Right. No, see. Yes. One second, I'll just interrupt. Okay. I'm essentially more than biodiversity committee. Yeah. I'm essentially saying that 2015 to 18, you said nothing happened. Point taken. Yes, sir. Okay. 2018 to 2021, you've spoken of the various pitfalls and challenges. Absolutely. Because of which could not happen. Yes. Point taken. Partially it is there. Point but it is taken. not Yeah. validated Okay. yet. Now the issue is okay. Let's let bygones be bygones. Let us look at the future. When we are looking at the future, at this point of time, right now, since things are back to normal, restrictions have been lifted and so on and so forth. What is being done now to get the ball rolling at least? See, it is now partially it has to be validated. Whatever it is, then it has to be validated first. Okay. Okay, and it has been validated in the biodiversity committee meeting. Okay. So now I'll tell you another thing. For that to require money, okay, the do PBR require money, and now there are two operations of account in Benalim biodiversity. Okay. Which were the previous committee was there. And the secretary opened the account on their personal name. Okay. Gave the name to the account is biodiversity. It is just written and sent that particular account to biodiversity board. And biodiversity putting up the money in that account. And the chairperson which was there, he is not living in India now. Okay. He is in London. Okay. We cannot So these use any funds. This has See- to be brought to the notice of the. Okay. See. Okay. So these are important. See, the issue is the reason why we are getting to such detail is also to realize that look for every movement of this sort, there are these very deep micro level challenges that also happen. Some could be negligence, some could be inefficiency, some could be practical issues. But the problem is that there are these several small things that become very, very big at the end of the day. There are different challenges, different viewpoints. What is the positive side is people are still sitting together and trying to find a way out. But the issue is that there are several issues that could be in control, could not be in control, could have been organized, could not have been organized. I'm sure there are people who should take the blame and take the credit both. Bureau Report for Herald TV. आपणाच्या घराचें जें कितें उरलां तातूंत भितरल्यान वडाच्या झाडांची पाळां शिपडत आसात देखून संध्या मावशेकर आनी तिचो घोराबो आयलोलो दीस भिरांतीन सारतात. सत्तरींतल्या मावशे वाठारांत रावपी ही फामील आतां आपणाच्या घराच्या इल्ल्याच्या बागांत रावतात. घराक लागीं आसलेल्या वडाची पाळां वाडल्यांत आनी ताचो मार तांच्या घराच्या एका बागाक बसला. ह्या घरांत आदीं घरची बेकरी चलताली. ती सुमार 5 वर्सां जाली बंद पडल्या. अधिकाऱ्यांनी आपणाचेर आयलोले परिस्थितीचेर मोन घालचें म्हूण संध्यान विनंती केल्या. आता पयलीं बारीक आसलें आतां खूब मोठे जाले आनी आमचे सगळे भितर फळां गेले आनी कांयच करूंक मेळना. सो आता तुम्ही रावता खंयसर तुमी सध्या आता? आमी भितरले सायडीन 2-3 रूम आहा थंय रावता. पयलीं हांगाच रावताले तुमी? ना हांगा रावचे ना, हांगा आमची भट्टी आसली ते आतां हेका लागून चेपले न्हू सगळें म्हणून बंद पडले. सो आता तुम्ही बनत दवरला? बंदूच दवरला. तुमकां मदत बी लोकांक दिसता न्हू, गांवांतल्या लोकांक दिसता सगळ्यांक हे अशी आमची परिस्थिती आहा ती रस्त्यार घर दिसता सगळ्यांक. कोणीच आमकां इसरूंक सुद्दां ना. हे तुमचें आतां कशें काय कोणचानी सुद्दां इसरोंक ना की हे बाबा तुमचें हें जालां तुमी बाबा कडेन या आनी हेल्प तुमकां काय तरी हेल्प करुया अशें कोणी आमकां म्हणोंक ना, कोणीच म्हणना. तुमकां मदत जाय अशी म्हणटा तुमी? म्हाका मदत जाय. हो म्हाजे भुरगे शिकलेले आहा, तिंगा भुरगीं कशी तरी मी शिकयल्या तांकां. तेजो बापूय कामाक ना म्हणून आतां कशें करतलो. तुमकां एक तरी हें जाय म्हणटा तुमी बांदून हेल्प करपाचें? हेल्प करपाचें. हो आनी म्हाज्या भुरग्यांक काम जाय. तुमकां बी वचपाक जाय अशें? हो आमकां बी कडेन वचोंक जाय. ह्या घरान रावन आतां खंय केन्ना चिड्डात ती सांगून जा, केन्ना कोसळोन पडात ते आमच्यान सांगून जा. कोसळात म्हणून तुमकां भंय दिसता? भंय दिसता आतां कोसळात म्हणून. पण दुसरें बांदपाक तुमचे कडेन पयशे ना म्हणटा? ना दुसरे म्हणून आमचे कडेन पयशे ना न्हू, कशें बांदतले. भुरग्यांक काम ना, भुरग्यांक काम आसल्यार खंय तरी लोन काडून करता आसली न्हू, कशें करूं.
सो तुमकां कोणी तरी मदत करपाची अशें तुमी हें करता. हो तशें आमी आशा करता म्हटल्यार कोणी तरी आमकां हेल्प करपाची. Sachin Gavas for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदियोस.